देवदूतामध्ये देव सार येवन बसलो खंय देवान तक्षण ताका नोट केलो खंय तावन आयलो रे म्हणून जॉबाच्या बुकांत वचपरी एक कोट सोतावन देवदूत देवा समोर आयले आनी कसो देव ताका सोदून काडटा पळया खंय तावन आयून लिपोवन बसलाय म्हणटा पळया आयका एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेदना सैतानी तांचे मदें आसलो बोलपो जावन आयला शेळयामध्ये पण देवान सोडलें की ताका बसूंक कितें म्हणालो सर्वेस्परान ताका नोट केलो आनी म्हणलें खंय तावन आयलोय रे तूं खंय तावन आयलोय सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिली हांव संवसारान बोवाडो मारून आयला कशें पळय तुजे एजंट आसात तुमकां दुबय आपोवन व्हरता म्हणून आनी खंय हांगा कुवेट आपोवन व्हरता म्हणून ऑस्ट्रेलिया आनी खंय कॅनडा आपोवन व्हरतात म्हणून थोडे एजंट येना ते हांगा तशें ह्या देवदूतामध्ये आनी थोड्यांक संवसाराक आपोवन व्हरूंक वायला तशें सबार जाण हांगा येयल्ले थोडे बुटी शुक्राच्या सोन्याच्या रितीक बल्पे जावन येतात सैतान जावन येतात हांगा आसले जे कोटंत आसल्यांक थोड्यांक ह्या सैताना बरी संवसाराचे करूंक देखून जेजू सांगला सर्पा बरी चातुर जाया कोवड्यां बरी ह्या पारव्यां बरी सादे बळे जाया बेश्टे म्हणून ताणें सबार जाणांक हें पुराय मतीक येना आमकां काली वाचले उतर तितल्यांच बरयलां देखून जेजू म्हणालो संवसारान तुमकां समाधान आसचें ना कित्याक ह्या संवसाराचो अधिपती कोण हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यान गुंडायन कळ्ळें संवसार कोणाच्या हातांत आसा देखून आज समजना तुमकां जेन्ना तुजो बापूय संवसाराचो जाता तूं पूत जावन जेजूचो जाताय खंडी जावन तो बापूय तुका विरोधी जाता तुजी आवय जेजूच्या एकवटांत आसा तूं एकवटांत ना ती तुका हांगा दिजेक तुमकां जिवो दाखलो सगळें कुटाम तें येतालें आतां आवय मात्र हांगा आसा नात त्या कांय भुरगीं हांगा आवय आसा हांगा भुरगीं तिका विरोध जाल्यांत संवसाराचीं जाल्यांत विगाराक मेळोन ती थंय गेल्यार व्हडणी आमी थंय वचना आमकां सिमिस्टर जाय आमकां खाजा जातना आमकां तुजें कितें चीट जाय आमच्यो चिटी वाचूंक जाय आमकां हांगा येवन आमकां कितें सर्टिफिकेट जाय म्हणून आज ते गा भुरगीं आवयतावन विंगड जाल्यांत बेस्टेंस न्ही भाव भयणी उतार पण तांकां संवसारान समाधान आसचें ना पूण जेजू समय आसलेल्या आवयक हांगा समाधान आसतलें हांगा मात्र न्ही सस्नाकी आसतलें देखून जेजू म्हणटा कित्याक संवसारान समाधान आसचें ना ह्या फुडा एकाच कुटुंबांत कितली कुटुंबां हांगा आसात पळय तुमी आतां चिंतून पळय तुमच्याच कुटुंबांत हें जावन आसा एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मध्ये 5 जाण आसात या तेगां आसात चौगां आसात या दोगांत आसात अशें वांटे जातले जावनूच आसा जाल्यार तुमकां कळीत आसा कितें तेग दोगांचेर तेग तशीं संवसाराचीं जाल्यांत दोगां हांगा सोम्याचीं जाल्यांत चिंतून पळय होय की न्ही पळय कोणा बोट झुकी नाकात हे सत वैज्ञानिक पळया बेस्टेंस देवाच्यो आयकल्या पावना भाव भयणीनो प्रॅक्टिकल ए रियलिटी